धन्यवाद सर. आईच्या कार्यावळीची सुरुवात एका सुंदरशा स्वागत गीतान करूया. हांव विनंती करता आमच्या GHRDCचो स्टाफ तांणी फुडें येवन स्वागत गीत सादर करचे. धन्यवाद तुमका सगळ्यांक. फूल हे मोगाचे प्रतीक. फूल त्याच मनशान दिता जाचे मन सुद्धा फुलासारखे असता. त्या खातीर ह्या वेळार आम्ही मानेस्तान फुलां दिवन तांचे स्वागत करूया. हांव विनंती करता मिस रेशम आणि आयच्या कार्यावळीचे चीफ गेस्ट आणि आमच्या गोंय राज्याचे युवा मुखेलमंत्री आदरणीय दोतर श्री प्रमोद सावंतजी हांका पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. धन्यवाद रेशम. हांव विनंती करता मिस सुप्रिता आणि आयच्या कार्यावळीचे गेस्ट ऑफ ऑनर आदरणीय श्री केशव प्रभू सर हांका पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. धन्यवाद. हांव विनंती करता मिस रेशम आणि मॅनेजिंग डायरेक्टर GHRDC चे आदरणीय श्री डेरिक नॅटो सर हांका पुष्पगुच्छ देऊन तांचे स्वागत करचे. धन्यवाद रेशम. हा परत एकदा विनंती करता मिस सुप्रिता आणि आमचे GHRDC चे
जॉइंट मॅनेजिंग डायरेक्टर आदरणीय श्री नारायण नावती सर हांका पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. हांव विनंती करता मिस रेशम हाका ताणे आयचे आमचे स्पेशल इन्व्हायटी नागराज सर डायरेक्टर SCRT हांका पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. हांव विनंती करता सुप्रिता आणि आयचे स्पेशल इन्व्हायटी आदरणीय श्री जॉन सर हांका पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. धन्यवाद सर. GHRDC 30 ऑगस्ट 2013 ह्या दिसा स्थापन जाल्लो. आयज आमकां खूप खोशी जाता की आयज आमी ह्या निमतान पयलीच खेप फाउंडेशन डे सेलिब्रेट करता. कार्यावळ फुडें व्हरता आसतना हांव विनंती करता श्री नरेंद्र मयेकर तांणी GHRDC विशयी आमच्या कार्याविषयी ओळख करून दिवची. Good morning. Good morning. Respected guys, the Goa Human Resource Development Corporation was established by the government under the Goa Human Resource Development Act 2012 with a view to make special provision for developing human resources in the state of Goa by imparting required training to the unemployed person and to the workforce in the state of Goa, so as to make available the trained and skilled personnel to the government departments, institutions, government undertakings, autonomous bodies, special institutions, business establishment, individual, etc., and also with a view to assist the unemployed youth to get gainful employment. The man behind the conception of GHRDC, our ex-Defence Minister of India and ex-Chief Minister of Goa, late Sri Manohar Parrikar. The concept of evolving GHRDC was his brainchild, and we are always grateful to him for this brilliant idea, which has benefited Goans and generated jobs for our young generation. Also, it's my pleasure to tell you, our present chairman and Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant is being with us from the inception, playing a major role in taking this corporation to a great height. Office of the corporation was first located at Old Education Department building at Santines, Panaji. Then we have shifted in our own building in Parvarim in October 2016. The first batch of trained guards were deployed in various departments with effect from 2nd February 2015. Presently, we are having 2,085 security personnel recruited in 9 batches and around 560 housekeeping personnel recruited in 6 batches are deployed all over Goa in various departments, autonomous bodies at more than 250 locations. Selection of guards is done by conducting physical efficiency tests, which includes running push-ups, sit-ups and chin-ups. Besides GHRDC staff, assistant from Goa Police Department, a Director of Sports and Youth Affairs and Sports Authority of Goa and Director of Health Services personnel are requisitioned for conducting this efficiency test. Selection of housekeeping staff is also done by conducting a skill test, which includes toilet cleaning, floor cleaning, etc. The security personnel are duly trained at Police Training School Valpoi and Indian High Security Belgunti Belgaum. They are deployed at some of the premium institute departments in Goa like Goa Medical College and Hospital Bambolim, South Goa Collector Margaon, ESA Hospital Margaon, South District Hospital Margaon, North District Hospital Azilo Mapsa, Auspicio Hospital Margaon, Director of Transport and various check posts, Public Work Department and its sub-offices, and also at vulnerable areas like dams, school, Goa Tourism Development Corporation properties, bus stand, etc. The housekeeping personnel are duly trained at Industrial Training Institute, Panaji, and the Gastro Culinary and Hospital Academy, Porvorim. They are deployed at some of the premium institute departments. In addition to this, we have also recruited and deployed technicians, carpenters, plumbers, drivers, etc. GHRDC is also conducting various activities such as Swachh Bharat Abhiyan on 2nd October every year, sports activities for security and housekeeping personnel, refresher training, and various activities to raise the morale of our staff. In order to maintain the physical fitness, we are also conducting a physical efficiency test every year to have, and is concluded in all locations.
During ongoing COVID-19 pandemic, GHRTC has played a major role in providing security guards and attendants to COVID hospitals and various isolation centers, quarantine centers, shelter homes in the state. Considering the emergency of the post, our senior security officers and security officer had played a major role in controlling the absenteeism and managing security and housekeeping services 24/7 in every department, as many of our staff had faced transport problems during lockdown. They are working tirelessly and making us feel proud. We shall also strive to contribute to the human resource of the state. We are confident our services shall be appreciated in the future as is being appreciated in our beginning. Under the guidance of our chairman and Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our board of directors, Managing Director Sri Derek Neto sir, Joint Managing Director Sri Narayan Naudhi sir, we will not also forget the contribution of our all ex-chairmen, late Sri Anand Vishnu Sheth, ex-Speaker of Goa, Sri Rajan Naik, ex-MLA Konkalim, late Sri Manohar Parrikar, Chief Minister of Goa, and all other staff. And thank you very much. धन्यवाद नरेन. धन्यवाद नरेन. कार्यावर पुढे वळताना हा विनंती करता आदरणीय श्री नारायण नावती सर, जॉईंट मॅनेजिंग डायरेक्टर GHRTC हाणी दोन मोलाची उतरां सांगची. मंचेर बसलेले मान्यवर, माननीय मुख्यमंत्री गोवाराज श्री प्रमोदजी सावंत, आमचे उपाध्यक्ष श्री आणि माझे मित्र श्री केशव प्रभू, आमचे मॅनेजिंग डायरेक्टर श्री डेरेक बाब नेटो, हांगासर बसलेले सभाघरांत जाणी आमकां हो हॉल उपस्थित करून दिला ते डायरेक्टर ACRT नागराज बंदेकरी सर, अन्य उपस्थित सगळे. आज आनंदाची म्हणजे आनंदाचो क्षण आमच्या खातीर की माननीय मुख्यमंत्र्यांनी मान्य केलं की तुमचे सारक्यांनी ज्यांनी काम केल्लें आसा तांकां सर्टिफिकेट दिवपाक ते वेळान वेळ काडून आयले. आमी खरोखर तुमचे आभारी आनी रिणान आसतले सर. कारण आमच्या ज्या स्टाफान भरपूर काम केलें आसा तांचेर प्रेमाची थाप, तांच्या फाटीचेर कोणे तरी प्रेमान हात भोंवडावचो अशें आमकां दिसतालें. मनांतल्यान दिसतालें की तुमी येवचे म्हणून आमी खूब हें केलें आनी लास्ट आमकां यश आयलें की तुमी हांगासर आयले आनी आज ह्या कार्यक्रमाक. दोन गोश्टी हांव सर सांगूंक सोदतां. ज्या वेळार भयाचें वातावरण आशिल्लें, कोवीड म्हणजे सगळेच जाण भियेताले, अशा परिस्थितींत आमी भियेताले. आमचे सारके सुशिक्षीत मनीस जेन्ना भिताले तेन्ना अर्धशिक्षीत लोकांनी काम कशें करचें तरी आसतना आमी फोर्सान तांकां धाडले. आनी ज्या मनशांनी प्रेमान काम केलें, सगळ्यांनी काम केलें, जवळ जवळ 92 स्टाफान सर आज पर्यंत काम केलां. पूण तातूंतले आमी आतां 30 जाणांक जे सिलेक्शन केलां तांणी ज्या मनशांनी प्रेमान काम केलां तांकां आमी फर्स्ट बॅचेर अशें दवरलां. दुसरे कारण सगळ्यांक आमी माननीय मुख्यमंत्र्याच्या हातांत सर्टिफिकेट दितलेच हाजे उपरांत. पूण आज जे कोण हाडल्या तांकां सोशियल डिस्टन्सिंगाक लागून फक्त आमी 30 जाणांक इन्वायट केल्या. कोणेच मनान वायट मानून घेवचें न्ही की आमकां दिलें ना, हो गैरसमज जावचो न्ही म्हणून सगळ्यांत पयलीं क्लॅरिफिकेशन. दुसरें सर आमी सिलेक्शन करता आसतना कितें चिंतलें, ज्यांनी आपूण स्वता जावन काम केलां अश्यो काही हे आसात ज्यांनी सांगलें कोविडाच्या ड्युटीनी आमी वतात. कारण मनीस आज ना फाल्यां पेटेर जातलो, मनीस मरतलोच, पूण बरें काम करून कोणा दुसऱ्या खातीर काम करता आनी आमी हें जाल्यार हरकत ना सर आमी वतात फुडें म्हणून. अशा मनशांक हांवें प्रायोरिटी दिल्या पयलीं हें करपाक. आनी हांवें स्वता कांयच करूं ना सर. आमचे सेक्युरिटी ऑफिसर्स आसात तांचे सगळ्यांची हांवें मतां अजमावन घेतल्यान आनी लास्ट हांव तांचे भितर कोणाक वळखत सुद्दां. आज सकाळीं हांवें तांकां विचारलें आनी सकाळीं हांव म्हजी तांचे कडेन वळख जालें, ऑर अदरवायज हांव तांकां वळखच नाशिल्लो. पूण सर लोकां कडल्यान जें आमी आयकलें पळय न्ही ते आयकण्यातल्यान हांवें तांच्या नांवाचें सिलेक्शन केलें. ज्यांची सिलेक्शन लिस्टार नांव नाशिल्लीं तांकां घालून दिलें. सरा खातीर एक दोन गोश्टी हांव सांगूंक सोदतां. एक आमच्या हातूंत मुख्य आसतली रूपा रेड्डी म्हणून, तांणी ESI हातूंत काम केलां, स्वता जर काम केलां पूण बाकीच्यांक मोटिवेट करपाचें काम स्वता तांणी केलां. आनी त्या खातीर सगळ्यांत प्रायोरिटी हांवें सांगलें की तांकां हें करूंक जाय. दुसऱ्यो संस्था हांकां फेलिसिटेट करता जाल्यार आमचे स्वताचे मनशाक आमी फेलिसिटेट कित्याक करचें ना काय म्हणून. दुसरें सर एक उत्कर्शा गावडे म्हणून आसा, हें बोरी रावपी, ताका ESIच्या हॉस्पिटलान आमी दवरलें.
आणि ESI हॉस्पिटलांत काम करता आसतना गांवच्या लोकांनी ताका गांवांत येवपाक बंदी घाली आनी ते मनीस बोरयेच्यान खांडेपारा येवन आपल्या आवयगेर रावून ताणें कोवीड ड्युटी सोडली ना. अशे मनशाचे आमी खंय तरी म्हणजे तांकां रिकॉग्नायज खंय तरी करूंक जाय म्हणून. तिसरें आशिल्लें नजीमा कोण ती नजीमा ताजे सर ते इंजर्ड आशिल्ले आनी इंजर्ड आसतना सुद्दां ताका रिक्वेस्ट केलो पळय चवथी कडेन आमकां कोण तरी थंय जाय. ताणें सांगलें विलिंगली आपूण वता सर म्हणून आपूण इंजर्ड आसूं आपूण काम करता कांय करना. अशा मनशांक जर आमी रेकॉग्नायज करना आमी खंय तरी कमी पडटले आनी त्या खातीर म्हज्या मनान आयलें की ह्या मनशांचें फेलिसिटेशन करपाक जाय म्हणून. सर अशाच तरेचें काम केल्लीं कितलींशींच जाणां भितर आसात ज्या मनशांनी आपलो आंग कांय दाखोवन आपूण ताणें काम अहोरात्र केलां. हांवें स्वता सर पळयलां की फर्मागुडयेर त्या मनशांनी कशें काम केलां. हांव जाणा की ESI हॉस्पिटलांत आशिल्ल्या त्या मनशांनी कशें काम केलां आनी त्या मनशांचें फेलिसिटेशन करपा खातीर फक्त आमी एक रेकॉग्नेशन तुमकां फक्त सर्टिफिकेट दिवपाचें केलां आनी तें बी अशा मनशां कडल्यान आमी दिता ज्या मनशान आमकां प्रेरणा दिली हें काम करपाक. त्या मनशाचें प्रेरणादायी व्यक्तिमत्वाच्यान तुमच्या हातान तांच्या हातांतल्यान आमी तुमकां हें सर्टिफिकेट दिवपाक सोदतात. आनी आज आमी जी प्रेरणा तुमी आमकां दिल्ली की बाबा पब्लीक काम कशें करचें तें तसल्या मनशांक एक प्रेरणादायी व्यक्तिमत्वाच्यान हातांतल्यान आमी तुमकां सर्टिफिकेट्स प्रदान करतले. इतलेच खातीर की ही प्रेरणा घेवन तुमी बाकी सगळ्यांक सांगपाक जाय की आज आमी केलें फाल्यां तुमी तेंच करपाक जाय म्हणून आनी कोविडा खातीर कोणाचें कांयच जायना म्हणून. सर तातूंत आनी एकलो भुरगो आसा फर्मागुडयेर काम करता तो काम करता करता ताका कोवीड जालो. कोवीड जाले उपरांत तो हॉस्पिटलांत गेलो निवळटकच ताणें आमी सांगलें की बाबा तूं ना म्हणपालो आपूण ते कोवीडग्रस्तांचेंच काम करतलो आनी अशे परिस्थितींत त्या मनशान कोवीडग्रस्तांचें काम केलां फर्मागुडयेर. म्हणजे त्या मनशाक आमी फक्त हांगसर एक रेकॉग्निशन दितात. अशें धरूं नाकात की बाकीच्यांनी जाणी कोणें कोविडा खातीर काम केलां खरोखर आमकां खूब ताणें उपकारान दवरल्यात तुमी भरपूर काम केलां पूण तें काम केल्ल्या मनशांक आमी आज ना फाल्यां तांचो सन्मान करतले. फक्त सोशियल डिस्टन्सिंगा खातीर आमकां हो प्रोग्राम ल्हानसो दवरचो पडलो आटोपचो घेवचो पडलो. नागराज होन्नीकेरी सर हांव हांगासर आयलो तांकां फक्त सांगलें आमची अमूक एक डिफिकल्टी आसा आमकां हॉलाची. ताणें सांगलें तुमकां जाय हॉल तुमी हें करात आपूण हें दिता आनी ताणें आमकां परमिशन दिलें तुमी हांगासर तुमची जाय ती कार्यावळ करा सुटी आसूं आपूण सुद्दां जाय येता तुमकां कितें डिफिकल्टी येता जाल्यार आमकां सांगात म्हणून. अशें तरेचें व्यक्तिमत्व जेन्ना आमचे बरोबर आसा कित्याक भिवपाक जाय आमी काय म्हणून. सर तुमी सांगिल्लें मार्गदर्शक हाजे प्रमाणे आमी काम करतात. तुमी जशें जशें आमकां गायड करतात तशें तशें आमी काम करतले आनी आज तुमकां सांगपाक म्हाका खूब उमेद दिसता की आज आमची संस्था यशो शिखराचेर वता आनी सेल्फ डिपेंडंट जावपाचे वाटेर आमी आसात. अशे तरेचे आमचे संस्थेक तुमी असोच आदार दिवचो. अशे तरेन तुमी काम करचें. ग्रामीण भागांतल्या लोकांक आमी हाडून हांगासर दवरल्यात जी अर्धशिक्षीत आसात आनी त्या मनशांनी कसलीच कुरबूर करिनासतना काम केलें त्या मनशांक माय सॅल्यूट. थँक्यू सर. धन्यवाद सर. हांव विनंती करता आदरणीय श्री डेरिक नेटो सर मॅनेजिंग डायरेक्टर GHRDC आणि 2 मोलाची उतरां आमकां सांगची. तुमकां सगळ्यांक आनी एक पाट मनांतल्यान येवकार. माचीर आशिल्ले मुखेल सैरे आमचे गोवा राज्याचे चीफ मिनिस्टर वायस प्रेसिडेंट जॉयंट MD तशेंच इतर ऑफिसर्स आनी म्हजे भावान भयण्या बी आमी सगळीं देवाची रचना देवान आमकां रचल्यात आपल्या भाशेन मनीसपणान वागपाक. आनी देव म्हणटा कोण देव म्हणल्यार दिवी शक्ती देणारो तो फक्त दिता. देव कोणा कडेन कांय घेना जितलें तूं मागता तें देव तुका दिता. आनी तुमी सगळ्यांनी भयभीत जायनासतना आपली जिवाची पर्वा करनासतना तुमी एक कोवीड हितून तुमी तुमची एक ड्युटी तुमी निभयली. देखून आयज आमी तुमकां सगळ्यांक एक अभिनंदन आनी कौतूक अशें करता तुमच्या कामाची. आनी असले मनशाच्या हातींतल्यान आमी करूंक सोदता जो मनीस आपलें पद फाटीं सोडून एक मनीसपणान वागता. तो जावन आसा आमचो गोवा स्टेटाचो चीफ मिनिस्टर. बारीक जावं वा मोठो कोणाचें काम तो आपूण एक चीफ मिनिस्टर असं म्हणना पूण एक मनीसपण जावन तेचें 100% तें काम करता. आनी असल्या मनशाच्या हातीन आमी तुमचें आयज अभिनंदन करता.
थँक्यू. धन्यवाद सर. हा विनंती करता पहिले उलयता मागीर सर्टिफिकेट दिवं म्हाका. हा विनंती करता आयचे चीफ गेस्ट आणि गोंय राज्याचे युवा मुखेलमंत्री आदरणीय दोतर श्री प्रमोद सावंतजी आणि आमकां 2 मोलाची उतरां सांगची. दे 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 मॅडम. हॅलो. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या आयच्या त्यांच्या वर्धापन दिनाच्या फंक्शनाक म्हज्या बरोबर व्यासपीठाचेर आसात आमच्या ह्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनचे वायस चेअरमॅन म्हणजे मित्र बाब केशव प्रभू, हाजो MD बाब डेरिक नेटो, जॉयंट MD बाब नावती, आमचे डायरेक्टर ऑफ SCRT होन्नेगर, रेस्ट ऑल स्टाफ ऑफ ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. पण मयेकर उलयता आसतना ताणें सांगलें ह्या कॉर्पोरेशना कडेन म्हाका खूब मोग आसा, म्हाका खूब काळजा कडेन लागीं आसा. कारण हांव इतक्याच खातीर सांगता कारण सुरवातीच्यान हें कॉर्पोरेशन जे फॉर्म करता आसतना हांवें खूब वायट शब्दय घेतल्या. हांवें ओन घेतल्या, इंडिविज्युअल, नॉट अ गव्हर्मेंट. गाळी घेतल्या हें कॉर्पोरेशन फॉर्म करता म्हणून. पण विजनरी नदरेंतल्यान एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर गोंय राज्यांतले ह्युमन रिसोर्सीस तयार जावचे, ते ट्रेन जावचे, तांकां एक्सपर्टीज मेळची, तांकां बरो पगार मेळचो, कन्फर्म जॉब मेळचे आनी तांकां आदर आसचो. ह्या उद्देशांतल्यान आमी हें कॉर्पोरेशन फॉर्म केल्लें. सगळेच जाण आनी सगळ्यो सर्विसीस डायरेक्ट गव्हर्मेंटांतल्यान दिवपाक शकना. इट इज नॉट पॉसिबल. हांव परत सांगता म्हणजे तुमी ज्यो सर्विसीस आज दिता घडये कदाचित म्हणजे परमनंट नोकऱ्यो जर त्या गव्हर्मेंटान आसल्यो जाल्यार तितक्या लेवलाच्यो तितक्या क्वॉलिटीच्यो आसच्योय नाशिल्ल्यो. हें म्हजें स्पश्ट मत आसा. कारण रियली तुमी खरेंच बऱ्यो सर्विसीस म्हणजे सेक्युरिटीच्या बाबतींत आसतले, हावजकिपींगच्या बाबतींत आसतले, ह्यो खऱ्योच बऱ्यो सर्विसीस तुमच्या सगळ्यां कडल्यान सगळ्या कॉर्पोरेशन, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट हांकां सगळ्या जाणांक मेळटा. बाब नावते यांनी सांगले त्या प्रमाणे म्हणजे कोविड ह्या महामारीत आमी जशें म्हणटा आज महात्मा गांधी जयंती, आज शास्त्रीजींची जयंती आसा. मानव सेवा हीच ईश्वर सेवा. बाब नेटो हाणें सांगलें शेवटी आमी देवाची सेवा म्हणजे कितें करता, ईश्वराची सेवा म्हणजे कितें, मनशाची सेवा करप हीच शेवटी ईश्वराची सेवा आसा. आनी तोच कन्सेप्ट लक्षांत घेवन इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड तुमी सगळे जाण कोविडांतली महामारी आयली तेन्ना हांवें पळयलें की बऱ्याचशा म्हणजे आमची फ्रंटलायन वर्कर्स आशिल्ले तितूर म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंट आसतले, पुलीस डिपार्टमेंट आसतले, फायर डिपार्टमेंट आसतले, तितूर ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनूय आशिल्लें. वी हॅव फेलिसिटेटेड युअर कॉर्पोरेशन ऑल्सो इन द 19 डिसेंबरच्या कार्यक्रम आपल्या हेज्या 15 ऑगस्टाच्या कार्यक्रमात तुमच्याय कॉर्पोरेशनाचो फ्रंटलायनर म्हणून आमी तुमच्याय कॉर्पोरेशनाचो सत्कार भोवमान हो त्या वेळार केला. एक गजाल लक्षांत घेयात म्हणजे आयज खरोखरूच हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता म्हणजे जे 90 आनी ताज्या पेक्षा कदाचित चड जाण आसतले तेंच्यांनी ह्या कोविडांतल्या महामारीत म्हणजे फ्रंटाचेर वचून हांवें पळयतालें की COVID-19 जाल्ल्या पेशंटाक लोक लागीं वचूंक भियेताले. तितून करून तुमकांय काही जाणांक कोरोना व्हायरस पॉझिटीव तुमी आयले आसतले. काम करता करता म्हाका खबर आसा हांवूय स्वता लोकांक मेळत आशिल्लो, ताका लागून हांवूय पॉझिटीव जालो. 17 दीस म्हाकाय होम आयसोलेशनान रावचो पडलो. त्याच सारकें म्हणजे तुमी बी फ्रंट लायनीचेर वचून काम केलां. तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन. बाब डेरिक नेटो आनी नावती हे सगळे जाण मेळून ह्या कॉर्पोरेशनाचें खूब बरें काम फुडें व्हरत आसा. आमकां ह्या कॉर्पोरेशनाचो स्कोप आनिकूय वाडोवपाक जाय
ते करता आसतना हांव 2 गजाली मुद्दामून सांगता. बाप डायरेक्टर SCRT हांगा आसा तांकां कॉर्डिनेटूय करूंक लायता तें काम. अपग्रेडेशन ऑफ युअर स्किल्स, नॉट ओनली द स्कील बट युअर एड्युकेशन ऑल्सो. नावत्यांनी म्हटलें की आमी ह्या सेक्युरिटी आनी हाऊस किपिंगान 8वी जरी आसले जाल्यार आमी नोकरी दिता. आनी आमकां एकदां नोकरी मेळ्ळी की आमी फुडलें शिकपाक वचना. आमचा तुमकां तुमची 10वी कंप्लीट करपाक, 12वी कंप्लीट करपाक म्हणजे वेगळे कडेन वचपाची गरज ना. देर इज अ प्रोविजन इन गोवा बोर्ड फॅसिलिटेट करपा खातीर आमच्या होन्नीगिरी सर आसा ते कॅन फॅसिलिटेट यू. म्हणजे त्या खातीर तुमचे जे सब्जेक्ट उरलेले आसा किंवा एक्सटर्नल 10वीक कशें बसप, आपलें काम करता आसतना आपलें एड्युकेशनूय कंप्लीट करप. कारण हांगाच थारप न्ही, तुमी सगळे यंग आसात, तुमकां अजुनूय खूब स्कोप आसा. आमचे कडेन 8वी फेल पासून ग्रॅज्युएट पर्यंत जे भुरगे सेक्युरिटी म्हणून आसात. हांवें पळयलें तो सेक्युरिटी सुपरवायझर आमचे कडेन BSc केमिस्ट्री जाल्ले भुरगे, शी इज वर्किंग इज एन हाऊस किपिंग सुपरवायझर. हांव सरप्रायज. शी इज डुईंग द एक्सटर्नल MSc. शी इज वर्किंग एज अ सुपरवायझर इन हाऊस किपिंग. देर इज अ वायड स्कोप. फक्त घडये कदाचित आज बरी नोकरी मेळूंक ना म्हणून कदाचित ही नोकरी तुम्ही करता आसतले जेंच्या कडेन क्वॉलिफिकेशन आसात. पण जेंच्या कडेन क्वॉलिफिकेशन कमी आसा ताका क्वॉलिफिकेशन कंप्लीट करपाक म्हणजे म्हाजें तर म्हणणें आसा बाब नेटो आनी ही कॅन गिव द फ्रिडम. तुमकां तुमचें क्वॉलिफिकेशन एक्सटर्नल 10वेक बसपा खातीर, एक्सटर्नल 12वेक बसपा खातीर, हाज्या व्यतिरिक्त तुमच्या कडेन आनिकूय स्किल्स आसतल्यो. आमचें म्हणणें आसा की हाज्या फुडें गव्हर्मेंटाक जेन्ना जेन्ना जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर, लीव वॅकन्सीजचेर आनी वेगवेगळ्या खातीर वेगवेगळ्या फावटी वेगवेगळे स्टाफ्स लागता. केन्ना कोणाक स्टेनो लागता आसत, केन्ना कोणाक बाकीचें कितें लागता. इवन दो आमी विचार करता गव्हर्मेंट की वेगवेगळे स्टाफ वेगवेगळे फावटी जे लागता ते ह्या कॉर्पोरेशनांतल्यान एकोमोडेट करप. म्हणजे आमकां परत परत इंटरव्यू करप आनी परत परत एडवर्टायजमेंट दिवप हो हें उरचो ना. आनी ताका लागून म्हणजे अशा पद्दतीचे मागीर जावं ते LDC आसत, कॉम्प्युटर ऑपरेटर आसत. इवन दो म्हाजें तर म्हणणें आसा नावती आनी हांकां आमचो परमनंट स्टाफ जरी आसा आनी लीव वॅकन्सी LDCची जरी येयल्ली आसत, दे कॅन गिव द ऑपॉर्च्युनिटी. ज्याची स्कील बरी आसा ताका सेक्युरिटी म्हणून काडून ताका 6 म्हयने लीव वॅकन्सी आसना काय 6 म्हयने थंयसरूय घालूं येता. यू कॅन वर्क एज द LDC इन द डिपार्टमेंट. दॅट एक्सपिरियन्स वील कावंट. आनी इन फ्युचर बऱ्या हेजेर जेन्ना काम मेळटा तेन्ना तुमकां तो एक्सपिरियन्स हो कावंट केलो वयतलो. तुम्ही जे काम करता त्या कामाचें कन्सिडरेशन सरकार घेता, कॉर्पोरेशन तुमचें घेता. निश्चितच ह्या कॉर्पोरेशनान आतांच्या घडीक एप्रॉक्सिमेटली आमी म्हाका दिसता 2800 पर्यंत आमचे कडेन एम्प्लॉईज आसा. बट 2022 पर्यंत तेजो स्कोप हो वायडर जावन म्हाका दिसता आनीक 2 ते 2,500 भुरगे आमकां सद्याच गरज आसा. म्हणजे कोविडाच्या कारणान आमी 2 फावटी इंटरव्यू घेतले, पण भयात काही जाण ते इंटरव्यूक आयले, जॉईन जावंक ना. पण आमी जरी ते इंटरव्यू कॉन्ट्रॅक्ट असले जाल्यार आमी आमचें कन्सिडरेशन असलें की तांकां फुडेंय परमनंट ते ह्या ह्युमन रिसोर्सान घेवपाचें. बट आमी आत्तां परमनंट घेवपाक शकनासले. पण आतां आमी परत जो इंटरव्यू काडटले ह्या माध्यमांतल्यान आनीक 2,000 भुरगे सुमार आमकां आत्तांच रिक्वायरमेंट वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी वेगवेगळ्या खात्यांनी आसा. आनी नावतीन सांगलें ती आनी एक गजाल भितर म्हत्वाची आसा. गव्हर्मेंटाची कितलींशींच कॉर्पोरेशनां आसा म्हणजे ती कॉर्पोरेशनां लॉसान चलतात. बट ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन जे शॉर्ट स्पॅन सुरू करूनय ते आज फायद्यान आसा. म्हणजे व्यवस्थीत रित्या आमी पळयता की इट इज वन ऑफ द इट इज अ प्राऊड फिलींग. म्हणजे तुमी स्वता स्वयंपूर्ण आसात. तुमी तुमच्या हाजेर म्हणजे सॅलरी दिवपाक तुमकां वेगळे सरकारा कडेन म्हाका दिसता रीण मागचें पडना किंवा खंयचे तुमकां सगळी कॉर्पोरेट डिपार्टमेंट्स जर वेवस्थीत पेमेंट केलो जाल्यार सरप्लस फंड्स तुमच्या तिजोरीन आसूं शकता. आनी त्याच धर्तीचेर गोंयांतले जे तरणाटे अनस्किल्ड आसात तांकां स्किल्ड करपा खातीर म्हाका दिसता तुमी काम सुरू करपाक जाय. नोकरी मेळटली तेन्ना मेळटली, बट ताका स्किल्ड मॅनपॉवर तयार करप इन एवरीथींग. नॉट ओनली इन द हाऊस किपिंग एंड सेक्युरिटी बट अदर स्किल्ड मॅनपॉवर. फाल्यां सकाळी इलेक्ट्रिशियन आसतलो, प्लंबर आसतलो, आमकां जी जी गरज लागता तो स्किल्ड मॅनपॉवर तयार करप. नॉट ओनली इन द गव्हर्मेंट सेक्टर बट वी कॅन प्रोवायड देम इन टू द प्रायवेट सेक्टर्स ऑल्सो. फॉर द टेम्पररी पिरियड द प्रायवेट सेक्टरानूय अशा पद्दतीच्यो स्किल्ड मॅनपॉवर. फाल्यां सकाळी आमकां इन टुरिजम लायन आसतली, हॉस्पिटॅलिटी आसतली, हातूंय जरी लागले जाल्यारूय तो स्किल्ड मॅनपॉवर आमच्या कडेन रेडी आसपाक जाय. त्या खातीर गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन शूड टेक द इनिशिएटिव्स टू ट्रेन अँड स्किल in various sectors at various places in consultation with the various organization. Even though माझे तर म्हणणें आसा इन हेल्थ सेक्टराच्या बरोबर कॉर्डिनेशनान तुमी वचत जाल्यार आमी जेका म्हणटा की हेल्थ अटेंडंटची गरज आसा.
आज खूप जाणांक हेल्थ अटेंडंट मेल फिमेल गरज आसा वीच इज अ 3 months ट्रेनिंग. तुम्ही तुमच्या कॉर्पोरेशना अंडर वेगवेगळ्या ऑर्गनायझेशनाच्या बरोबर अशी जर ट्रेनिंग ऑर्गनायज केली जाल्यार गोंयांत जी स्किल्ड मॅन पॉवर आसा यू विल बी द वन ऑफ द फर्स्ट कॉर्पोरेशन इन द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन टू स्किल्ड ह्युमन रिसोर्स तयार करप गोंयांत. ताका जॉब मेळप हो तेज्या नशिबाचो भाग आसता. सगळ्याच जाणांक सगळ्या कॉर्पोरेशन एकोमोडेट करतले, सगळ्याच जाणांक आमी सरकारी नोकरी दितले ना. एखाद्याक स्किल्ड मॅन पॉवर आसत जाल्यार तो बरी नोकरी आपुणूच सोदपाक शकता. हांव मुद्दामून तुमकां एक गजाल म्हजें भाशण सोंपयता आसतना सांगता की आमी जशें म्हटलां की हांव सेक्युरिटी हांव आनी कांयच करूंक शकना असो विशय केन्नाच ना. तुमी स्वता जरी सेक्युरिटी आसत तुमी तुमकां अपग्रेड करून म्हणजे एट अ हायर पोस्ट पर्यंत वचपाची ताकद नॉट ओन्ली इन द गव्हर्मेंट बट इन द प्रायवेट सेक्टर ताकद आसा. फक्त ताज्या खातीर जे जिद्द आनी चिकाटी ही आपल्या मदीं जाय. आपूण जरी आज हावजकीपिंगान काम करता आसत जाल्यार म्हाजी स्किल्ड कितें ही वळखत ती स्कील अपग्रेड करपाचो प्रयत्न करत. तुमचें एड्युकेशन जशें अपग्रेड करपाचें म्हटलां हांवें इवन दो यू अपग्रेड युअर स्कील ती स्कील वळखून तुमकां फाल्यां सकाळीं कॉर्पोरेशन कॅन ऑल्सो गिव द बेटर ऑपॉर्च्युनिटी इन अदर डिपार्टमेंट्स ऑल्सो किंवा इन प्रायवेट सेक्टर्स ऑल्सो जेन्ना जेन्ना आमकां गरज लागतलें. कारण यू आर द परमनंट स्टाफ ऑफ दीस कॉर्पोरेशन्स. आमी ह्या कॉर्पोरेशन आनीकूय ग्रूम करपाचो आनीकूय डेव्हलप करपाचो वेगवेगळ्या सेक्टरांत विचार करता आनी निश्चितच फुडल्या 1.5 वर्साच्या कार्यकाळात ह्या कॉर्पोरेशनात म्हणजे आमी आनीकूय बी नवीन मॅन पॉवर जी आसा पळय ही भरती करतले आनी ताजो फायदो सरकाराक जसो मेळटा तसो प्रायवेट सेक्टरांतल्यानूय स्किल्ड मॅन पॉवर मेळपाक आनी गोंयच्या तरणाट्यांक आमी जशें म्हणटा की आज खूब बरें दिसता. म्हणजे घडये कदाचित हें कॉर्पोरेशन जर जावं नासलें जाल्यार आज सेक्युरिटी आनी हावजकीपिंग जे आमचे गोंयकार भाव भयणी म्हज्यो गोंयकार भाव भयणी ज्यो काम करतात त्यो कदाचित करचे नाशिल्ले आनी ते करपा खातीर कदाचित आमच्या सायडीच्या राज्यांतल्यान किंवा दुसऱ्या राज्यांतल्यान लोक हांगा येवन सेक्युरिटी हाज्या पयलीं तेच आशिल्लें. म्हाका सांगात तुमी हें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सुरू जावच्या पयलीं गोंयच्या खंयच्या आमच्या तरणाट्यांक जर विचारलेलें की तूं सेक्युरिटी जाता तो ना म्हणून सांगतालो. हांवें जॉब करप काय म्हणटालो तो. हांवें हें काम करप हावजकीपिंग तूं करतलो काय म्हटल्यार ना म्हणून सांगतालो. बट ताका एक रिस्पेक्ट आनी ट्रेनिंग जर कोणी दिली आसत बिकॉज ऑफ दीस कॉर्पोरेशन आनी ताकाच लागून सांगता हांव म्हणजे आजुनूय बी भुरगे आसतले काय इन्सिस्ट करात. तुमच्या मदीं काही प्रमाणात हांव पळयता की इरेग्युलरिटीज काही थोडे जाण आसात जे परत इरेग्युलरिटीज आसा हांकांय बी म्हणजे आमी आमच्या जॉबा प्रती कितले सिन्सियर आसा म्हाका दिल्लें काम हांव कितल्या बऱ्या रितीन करता हें खूब म्हत्वाचें आसपाक जाय. आनी तें सिन्सियर रित्या जरी करता आसत जाल्यार निश्चितच म्हणजे एखाद्या कॉर्पोरेशनाची हायट वयर पर्यंत पावपाक ताजे एम्प्लॉईज हे जबाबदार आसता. नॉट ओन्ली द मॅनेजमेंट बट द एम्प्लॉईज म्हणजे फाल्यां सकाळीं कोणीच म्हणपाक जायना की बाबा ह्युमन रिसोर्सो सेक्युरिटी तेणी सारकें काम करूंक ना ह्युमन रिसोर्स हावजकीपिंग तेणी आपलें सारकें काम करूंक ना. कारण तें काम पळोवपाक बींग अ चेअरमॅन म्हणून हांवूय पावचो ना आनी एमडी म्हणून नेटोय पावचो ना. तुमचें काम ही तुमची वळख आसतली आनी म्हाका दिसता इतकें जर तुमी करीत जाल्यार निश्चितच म्हणजे आज खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे तुमच्या मदलो उत्साह पळोवन खरोखरूच खूब बरें स्वागत गीत म्हणजे आमचे स्वता ओन जे ह्युमन रिसोर्सांतल्याच एम्प्लॉई तेंच्यांनी जे आमच्या सगळ्या भयणींनी स्वागत गीत साजरे केलें खरोखरूच तांचेंय अभिनंदन करता. म्हणजे आमच्या मदीं कला आसा आमच्या मदीं स्कील आसा ह्यो सगळ्यो आमी जर आत्मसात करीत एक तुमकां आज तुमचो वर्धापन दिन एक आपल्या मदीं उत्साह आसता आनी तोच कॉर्पोरेशनाच्या प्रती हांवें तुमकां पयलीं सांगलें की ह्या कॉर्पोरेशना कडेन म्हजो खूब लागचो संबंद आसा आनी हें कॉर्पोरेशन म्हाका म्हजें कॉर्पोरेशन दिसता. कारण हेज्या सुरवाती पासून हांव ह्या कॉर्पोरेशनाच्या बरोबर आसा. एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या सोबत आनी सुरवातीच्या काळांत सुद्दां आय एम वन ऑफ द फावंडर डायरेक्टर फॉर दीस कॉर्पोरेशन. ताका लागून हें कॉर्पोरेशन आनीकूय वयर वयर हायटीर व्हरपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य हें सदोदीत लागतलें आनी निश्चितच तुमी तें सहकार्य करतले हाजी अपेक्षा करता. आनी परत एकदां माननीय मोदीजींचें स्वप्न जाका आमी आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आनी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमचें सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आमी म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आपूण कितें कॉन्ट्रिब्युशन दितलो काय ना. आमच्यो आयडियाज खूब म्हत्वाच्यो आसा. कारण तुमच्या मदल्या आसलेल्या कितल्याशाच भुरग्यां कडेन वेगवेगळ्यो आयडिया आसतल्यो. आपलो गांव स्वयंपूर्ण कसो जावपाक शकता आमी ज्या ठिकाणी काम करता त्या ठिकाणी अजून अपग्रेड केलें जाल्यार कितें जावपाक शकता. मागीर तें जावं कचऱ्याच्या बाबतींत सेक्युरिटीच्या बाबतींत कशा पद्दतीन आमी अपग्रेडेशन करतले. गिव युअर आयडियाज टू युअर जॉयंट एमडी. तुम्ही तुमच्यो आयडियाज ज्यो आसा शेअर करात. तुमच्या गांवाच्या बाबतींत आसतल्यो तुमच्या कॉर्पोरेशनाच्या बाबतींत आसतल्यो तुमी पंचायतीच्या बाबतींत तुमी काम करता त्या कॉर्पोरेशनाच्या बाबतींतल्यो आसतल्यो.
बट तुमी जर ह्यो आयडिया तुमच्या कारण नवीन यंग तरणाट्या भुरग्यां कडल्यान वेगवेगळ्यो आयडिया सदोदीत येवपाक शकता. आमकां गोंय फुडल्या वर्सभरा भितर 2 ऑक्टोबर 2021 पर्यंत स्वयंपूर्णतेच्या वाटेन गेल्लें पळोवपाक जाय आनी ताका सहकार्य तुमच्या सगळ्यांचें लाभतलें इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. धन्यवाद सर. जिनके नीडर और साहसी जज्बे से हम खुद को कोरोना से सुरक्षित पाए, जिनके नीडर और साहसी जज्बे से हम खुद को कोरोना से सुरक्षित पाए, सलाम है उन कोरोना योद्धाओं को, सलाम है उन कोरोना योद्धाओं को जो मौत के साए में अपने दिन रात बिताए, जो मौत के साए में अपने दिन रात बिताए. धन्यवाद. कार्यावळ पुढे व्हरता आसतना हांव विनंती करता मिसेस आचल साटेलकर आणि सत्कार कार्यावळीची सुत्रा आपल्या हातान घेवची. स्टँड फ्रंट. आयच्या मान्यवरांक तशेंच तुमकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. हांव रिक्वेस्ट करता आयच्या मान्यवरांक तांच्यांनी आमचे कोविड वॉरियर्स आसात तांकां सर्टिफिकेट दिवन तांचो सत्कार करचो. सगळ्यात पयलीं हांव रिक्वेस्ट करता आमचे गोंयचे CM तशेंच GHRDCचे चेअरमॅन हांकां तांच्यांनी सुरवात करची. सगळ्यात पयलीं हांव आपयता श्रीयुत इचित फलदेसाय, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत पांडुरंग पागी, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत विजय गावत, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत विलास देसाई, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत रमेश सावंत, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत भिवा गावत, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्रीयुत विलास चौगुले, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्री शिवनाथ शेट्ये, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्री दिनेश गांवकर, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्री सिद्धेश बोर्डेकर, सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHRDC. श्री नरेंद्र मयेगर, LDC GHRDC. कुमारी नमिता चोडणकर, LDC GHRDC. सूरज दशरथ वेलीप, GTDC कोलवा. सन्मेश वामन नाईक, GTDC मारगांव. उत्कर्ष उमेश गावडे, इंडोर स्टेडियम फातोर्डा. सुक्रिनो फर्नांडीस, इंडोर स्टेडियम फातोर्डा.
प्रदीप सुधाकर गावकर GTTC कोलवा. राजेश लक्ष्मण वेलीप GTTC कोलवा. रवीना संतोष कानोलकर GTTC कोलवा. घनश्याम सदानंद गावकर GTTC मारगाव. रेणुका विठ्ठल हन्नीकेरी GTTC मारगाव. रोहन रमेश शेठ GTTC फार्मागुडी. रीना संजय कुट्टीकर GTTC फार्मागुडी. शीत विलास शोगुले सीनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GTDC GHIDC सॉरी. सुवर्णा वासुदेव पारिक GTDC फार्मागुडी. रूपा रेड्डी ESI हॉस्पिटल मारगाव. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे वायस चेअरमॅन हांकां तांच्यांनी सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करची. रीना कारवालो. रुचिता तुलसीदास सालेलकर ESI हॉस्पिटल मारगाव. आशा मुडाली ESI हॉस्पिटल मारगाव. वनिता जिलू शिंदे ESI हॉस्पिटल मारगाव. सलमा मुजावर ESI हॉस्पिटल मारगाव. सुधाकर गावकर ESI हॉस्पिटल मारगाव. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मॅनेजिंग डायरेक्टर हांकां तांच्यांनी सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करची. सांताना कोस्ता ESI हॉस्पिटल मारगाव. सलमा बी ESI हॉस्पिटल मारगाव. दीपसागर पंढरफळे ॲक्रॉन सी वेव रिसॉर्ट कांदोली. वेगेंदर लमाणी GTDC वास्को. मंगेश हरिजन GTDC वास्को. नजीमा बी GTDC वास्को. रमेश हरिजन GTDC वास्को. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे जॉईंट मॅनेजिंग डायरेक्टरांक तांच्यांनी सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करचे. सुचित्रा सूर्यकांत दाबोलकर. दीपिका दीपक रेडकर. रेणुका अशोक वड्डीगरे. हांव आतां रिक्वेस्ट करता आमचे गोंयचे CM हांकां की तांच्यांनी विलास शोगुले हांकां सर्टिफिकेट दिवचे. सिक्युरिटी ऑफिसर सिनियर सिक्युरिटी ऑफिसर GHIDC. थँक्यू. धन्यवाद आचार्य. कार्यावळ फुडें व्हरतना हांव विनंती करता आमच्या कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ल्या मानेस्तान आमच्या GHIDC कडल्यान एक प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे.
हांव विनंती करता श्री विजय गांव सरान तांणी आयच्या कार्यावळीचे चीफ गेस्ट आणि गोय राज्याचे युवा मुखेलमंत्री आदरणीय दोतर श्री प्रमोद सावंतजी हांका प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे. धन्यवाद सर. हांव विनंती करता श्री इच्छित फळदेसाई सर सिनियर सेक्रेटरी ऑफिसर आणि आयच्या कार्यावळीचे गेस्ट ऑफ ऑनर आदरणीय श्री केशव प्रभू सर हांका प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे. हांव विनंती करता श्री रमेश सावंत सर आणि आयच्या कार्यावळीचे आणि आमच्या GHRDC चे मॅनेजिंग डायरेक्टर आदरणीय श्री डेरिक नॅटो सर हांका प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे. धन्यवाद सर. हांव विनंती करता श्री दिनेश गांवकर हांका की तांणी आमच्या GHRDC चे जॉइंट मॅनेजिंग डायरेक्टर आदरणीय श्री नारायण नावती सर हांका प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे. हांव विनंती करता श्री विजय गांव हांका की तांणी स्पेशल इन्व्हायटी नागराज सर डायरेक्टर SCRT हांका प्रेमाचे प्रतीक दिवन प्रेमाचे प्रतीक भेटोवचे. धन्यवाद सर. आयच्या कार्यावळीच्या सुरुवाती जाणी आमच्या चीफ गेस्ट हांका गार्ड ऑफ ऑनर दिला तांचे प्रतिनिधित्व करपी मिसेस अश्मिता हाका हांव विनंती करता की ताणे एक बारीकशी भेट स्वीकार करची. चेअरमॅन सराच्या हातांतल्यान हांव सराक रिक्वेस्ट करता की ताणी ती बारीकशी भेट तांकां दिवपाची. धन्यवाद सर. कितली बरी कार्यावळ ही सोंपताच पूण आमच्या मदीं आशिल्ल्या मानेस्तांचे उपकार मानप हे आमचे कर्तव्य. हांव विनंती करता श्री गंधा रामणकर हांणी उपकार मानचे. Good morning. As all good things come to an end, a day's function now comes to a close. I, on behalf of entire team of GHRDC, extend a very hearty vote of thanks to all the speakers for sharing their own thoughts and expectations today, and to all our esteemed guests for gracing the occasion. A big thank you to Honorable Chief Minister and Chairman Dr. Pramod Sawant sir for his encouragement and for valuable time, support, advice, ever so positive and problem solving. As he has been a pillar of strength to GHRDC. I also wish to express my gratitude to Shri Keshav Prabhu sir, Vice Chairman GHRDC, for gracing the occasion. We are inspired and motivated by your encouraging words and presence, sir. I also extend my thanks to our Managing Director Shri Derek Neto sir and Joint Managing Director Shri Narayan Nauti sir and all our esteemed guests. A word of appreciation to all the senior security officers and staff of GHRDC for putting the show together. We are very thankful to our office team of talented singers for giving us the welcome song. We wish them the very best in future. We also thank the security officers Shri Vilas Chogule and Shri Bivagaus for training and coordinating the special guard of honor. Our appreciation to all the guards who took part in this ceremonial parade. On behalf of the corporation, I thank Shri Nagaraj Honekari sir, Director SCRT, for providing us hall for conducting the function. A very special thank you to the media, electronics and print for covering the event and sharing their valuable time for the same. I once again thank you all for gracing the occasion. Thank you. God bless you all. धन्यवाद.